नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. चवथीची परब लोक व्हडा भावार्थान आनी उर्बे उमेदीन मनयतात. काल राती 1.5 दिसांच्या पुजेच्या गणपतींचें विसर्जन भक्तिभावान जालें. ते खातीर गांवांनी विसर्जनाच्यो सुवातो विजेच्या रोशणायेन सजयल्ल्यो. भौशीक विसर्जनाच्या सुवातांनी कांय वायट घडणुको घडच्यो न्ही म्हूण सगळी जतनाय घेतिल्ली. भाविकांनी व्हड भावार्थान पुजा अर्चा केल्यो आनी फुडल्या वर्सा मुजरत येयात अशी प्रार्थना करून गणपतींचें विसर्जन केलें. राज्यांत अंदू व्हड पावस पडलो आनी जायत्या घरांचेर परिणाम जालो. दक्षिण गोंय जिल्हो आपतकालीन खात्यान बाधित व्यक्तींक बेगोबेग मजत केल्या. आतां मेरेन 338 जाणांक 1,76,38,472 रुपयांची अर्थीक मजत मेळ्ळ्या. दक्षिण गोंय जिल्हो आपतकालीन वेवस्थापन प्राधिकरणान सैमीक संकश्टांक बळी पडपी लोकांक लुकसाण भरपाय दिल्या. दक्षिण गोंयांत अंदू व्हड पावस पडला हाका लागून केप्यांत 46, सांगें तालुक्यांत 68, साश्टीत 83, काणकोणांत 28, मुरगांवांत 40, धारबांदोड्यांत 23 आनी फोंड्यां 50 घरांचें लुकसाण जालां. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत आमदारांक दिल्ल्या आश्वासना प्रमाण दक्षिण गोंय जिल्हो आपतकालीन खात्यान घरांच्या लुकसाणीची पळोवणी केली. अहवाल तयार करपाची प्रक्रिया रोखडीच पुराय करून गणेश चतुर्थी पयलीं लुकसाण भरपायेची रक्कम बाधित कुटुंबांक दिवपाची वेवस्था केल्ली. हे खातीर दक्षिण गोंयचे जिल्लोधिकारी अश्विन चंद्रू, अतिरिक्त जिल्लोधिकारी हांच्या वांगडा अतिरिक्त जिल्लोधिकारी उदय प्रभुदेसाय, उपजिल्लोधिकारी तशेंच सरकारी अधिकारी आनी जिल्लो प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांनी खाशेले यत्न केले. नागरिकांचे लुकसाण लक्षात घेवन आपतकालीन वेवस्थापनान चडांत चड 2 लाख रुपया मजत दिल्या. पयली ही रक्कम फकत 50,000 रुपया आशिल्ली. 1 जानेवारी ते 15 ऑगस्ट ह्या काळात दोंगरा कापपाच्या 29 प्रकरणांत आनी माती भरून जमीन बुडयल्ल्या 21 प्रकरणां खातीर दक्षिण गोंयांतल्या वट्ट 50 जाणांचेर प्रशासनान कारवाय केल्या. ह्या प्रकरणांनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयाच्या भरारी पंगडान तपासणी करून संबंधितांक काम थांबोवपाची आनी कारणां दाखोवपाची नोटीस जारी केल्या. साश्टी तालुक्यांत 20 जाणांचेर कारवाय जाली. हाच्या भायर 35 अनवळखी व्यक्ती आड कागाळी आयल्यात. राज्यांत जंय जंय दोंगर कापप जाता थंय थंय जिल्लोधिकाऱ्यांक ही म्हायती दिवपाची जापसालदारकी राज्य सरकारान तलाठ्यां कडेन सोपयल्या. कांय दिसा आदीं जाल्ल्या राज्य आपतकालीन वेवस्थेच्या बसके उपरांत मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तशी घोशणा केल्ली. मजगतीं 1 जानेवारी ते 15 ऑगस्ट मेरेन दक्षिण गोंयांत 29 दोंगरांची कापणी आनी 21 मातयेची जमीन पुरयल्या हें उजवाडाक आयलां. ह्या प्रकरणांत भरारी पंगडाचे मुखेली आनी उपजिल्लोधिकारी वेल्टन तेलीस हांणी काम बंद करून संबंधितांक कारणां दिवपाची नोटीस दिवपाचो आदेश जारी केला. ह्याच काळात 35 प्रकरणांत उल्लंघन करप्यां विशीं कसलीच म्हायती मेळूंक ना. वयल्या काळात साश्टी तालुक्यांत चडांत चड 20 व्यक्तींचेर कारवाय केल्या. ते उपरांत केप्यां 11, फोंड्यां 7, काणकोण 4, धारबांदोड्या आनी मुरगांव तालुक्यांत दरेकी 3 आनी सांगें तालुक्यांत 2 जाणांचेर कारवाय केल्या. हाचे भायर अनवळखी व्यक्तींनी दोंगर कापप आनी जमीन भरपाची 35 प्रकरणां मुखार आयल्यात. गणेश उत्सवा मजगतीं प्रवाशांची जावपी गर्दी उणी करपा खातीर कोंकण रेल्वे मार्गार मडगांव जंक्शन ते पनवेल मजगतीं विशेष गाडयो सोडपाचो निर्णय घेतला. गाडी क्रमांक 01428, 01427 मडगांव जंक्शन पनवेल मडगांव जंक्शन विशेष गाडयो सोडल्यात. गाडी नंबर 01428 मडगांव जंक्शन ते पनवेल ही गाडी मडगांव जंक्शना वेल्यान 15 सप्टेंबर दिसा सकाळीं 9:30 वरांचेर सुट्टली आनी त्याच दिसा ही गाडी राती 10:15 वरांचेर पनवेल पावतली. गाडी नंबर 01427 पनवेल मडगांव जंक्शन ही गाडी पनवेलच्यान 15 सप्टेंबर दिसा राती 11:15 वरांचेर सुट्टली आनी दुसऱ्या दिसा 11 वरांचेर ही गाडी मडगांव जंक्शना कडेन पावतली. 20 डब्यांची ही गाडी करमळी, थिवी, सावंतवाडी रोड, झाराप, कुडाळ, सिंधुदुर्ग, कणकवली, नांदगाव रोड, वैभववाडी रोड, राजापूर रोड, विलवडे, आडवली, रत्नागिरी, संगमेश्वर रोड, आरवली रोड, सावर्डा, चिपळूण, खेड, वीर, माणगांव, रोहा आनी पेंड स्टेशनाचेर रावतली. गाड्यांच्या तपशिलाचेर स्टेशनां आनी वेळा खातीर www.enquiry.indianrail.gov.in ह्या वेबसायटीक भेट दिवची. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.